आम्ही ऑलरेडी माझे नाव कृष्णा विक्रम परब. आम्ही ऑलरेडी आमचे कॅनवसिंग कंप्लीट जाल्लें, म्हणजे सादारण एक आमचो दिवाळेक वॉर्ड उरला. सो आमी गॅरंटी आहा आमची फूल कंप्लीट जातले आनी आमकां चड टायम मेळटलो लोकां मदीं परती कॉर्नर मिटिंगांनी हे करूंक. सो आमी आमची 100% विन आहा, ही आमची 100% आहा. आता रेव्होल्युशन गोवन पार्टीचे जर कॅन्डिडेट तितून परत म्हणजे काँग्रेस जालो आणि रेव्होल्युशन आणि तुम्ही म्हणजे तुम्ही तिगूय अलायन्स करपाक काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसतलो अशें म्हाका दिसना. आय थिंक बेटर सेन्स विल प्रिवेल. म्हणजे तुमचे हे हा चालू हा हेच्या बाबतीत हांवें सांगला तुका की काँग्रेस आनी आमी नॅचरल अलायन्स. आमी उलयत आहा, उलयत राविल्ले आनी उलयत रावतले. फाल्यां लास्ट डे, फाल्यां लास्ट डे नॉमिनेशन. एमके शेखान आता आमकां स्टेटमेंट दिला की आरजीपी नो बी पार्ट चॅप्टर क्लोज केलो म्हणून, अलायन्साचो चॅप्टर क्लोज केलो म्हणून, त्या अलायन्सान रावचे ना. सो तेजो तुमकां कितें इम्पॅक्ट जातलो? आरजीपी विमानान अशें वतना फोटो तुवें जो घाल्लो ताचेर दिशिल्लें की चॅप्टर क्लोज जालो दिल्लीच्यान. गोंयची रिजनल पार्टी दिल्ली वचून चॅप्टर क्लोज कित्याक करता तें कळूना म्हाका. आमी खंयच दिल्ली वचूना, आमी मुंबय वचूना, आमी बेळगांव पसून वचूना. आमी गोंयांतूच रावन मॅक्झिमम फातोर्ड्याच्यान दिवाडे गेल्या तितल्याच भोंवले आमी. आनी कसलो चॅप्टर क्लोज जावंक ना. तुमकां दिसता आरजी समज तर बराबर आसले तुमकां एडवांटेज आसतली जाल्यार चड म्हणून आनी गोंयकारांक एकवट म्हणटा कितें तो दाखोवंक मेळचो आनी जो लोकांक एकवट जाय हो एक एकवट घडोवन हाडचो म्हणून आरजीक हांवेंच पयलीं इनिशिएटीव घेतिल्लो. पूण बीजेपी कडेन रिसोर्सीस खूब आहात. बीजेपी म्हणटा ती सादी पार्टी न्ही, व्हडली पार्टी. बीजेपी तुजे भावा भितर केंसां पेटोवंक शकता, तुजे घरान फूट हाडूंक शकता. ह्या बीजेपीन म्हाका दिसता यशस्वी प्रयोग केल्लो आहा ऑपोजिशन युनिटी फोडून. पूण ती फोडली म्हणून कांय जायना. सुसंस्कृत आनी हुशार गोंयची जनता कोणाक मत मारप आनी कोणें एकवट मोडला ते आयडेंटिफाय करतले इलेक्शना मेरेन आनी ते कोणाक न्याय दिवंक जाय ताका न्याय दितले ही म्हाका खात्री आहा. So RG connection is with the BJP, you meant to say something like that? I mean to say what I have said. It is for you to infer what I am trying to say. What I am trying to say is very simple. People want unity. Therefore, I took the initiative to have this unity. Subsequently, several developments happened. And it appears now that the Congress senior leadership has said that one chapter is closed. Now you can see the sequence of events which have led to the chapter being closed. And you can infer for yourself who is responsible for that. I had initiated the unity moves. I am with the unity moves today. And after the Zilla elections also I will be for you. But can you blame the RG? Isn't it the blame should fall on the Congress because they are the ones who are delaying all along? So, the main thing is the senior partner in this alliance is the Congress party. The announcement of an alliance also has to be done by the Congress party, not by me. I am only answering questions which you are putting to me. I am not announcing an alliance because I am not the senior partner. I may be a senior legislator in the opposition or maybe, good friends with you, that's all. But, I am not the man who should be announcing an alliance. I am announcing that Vikram Parab is my candidate. I will do everything to try to get him elected. And he will do everything to give justice to the people of his constituency after getting elected. So one more question. That's all I can say. RG is giving more steps in the defector. Ki Goa Forward is taking a defector, so they don't want a defector to be a part of the. See, the definition of a defector and has to be gone through. Number one, I respect the views of RG that people should not use a platform of a regional party for defectors. We are not giving any defector a platform. We have admitted one person who last time contested as an independent candidate and got 6,000 votes in Kanakor. We have only admitted him. He is not our candidate. Congress has admitted a person who till yesterday was the president of the Zilla, was the chairman of the Zilla of South Goa and gave her husband a ticket the next day. So what is the definition of defector? You find out. And ask RG whether that falls in the definition. Or whether we should start a new dictionary called the RG dictionary. सो आनी काय पयले वचून जाल्ले तुमी पळय कॅन्डिडेट एक हे काडलो तुमचो मेंबर लँड स्कॅमान हा पण ताका काँग्रेसान घेतलो घेऊन मागीर आडायलो खंय आमी काडलो कॅन्डिडेट म्हणून काडून नाका आमी मेंबरशीप मेंबर म्हणून सस्पेंड केलो मागीर ताचे कितें खूब इश्यूज जाले
आनी तो बावडो आतां सुशेगाद आहा ताका आसती. विजय सरदेसाय हो आता तुमचो कॅन्डिडेट तुम्ही हे केला विद्रो करचे ना कित्याक तुम्ही एक पावट हिंगा सात आंध्रेन तहेंच केलेलें. पळय तुका एक तकलेन विजय सरदेसाय नॉमिनेशनाक केन्ना येना. म्हजें एक नॉमिनेशनाक हांव वता, हांव म्हजें केन्ना तें कितें तें स्क्रुटिनीक वचना आनी इलेक्शनाचो रिजल्ट जावन जिखून तें सर्टिफिकेटूय घेवपाक वचना. हांव तसल्या हातून येवपी न्ही आनी हांव केन्ना एसेंब्ली हें सेक्रेटरिएटान पांय दिना. हांव डिफरंट टायप ऑफ पॉलिटिशियन. हांव इतल्या खातीर आयलां हांगा कित्याक तोय म्हाका चड वळखना आनी तांकां आमचेर एक भावार्थ आसचो की आमी तांचे बरोबर आसा म्हणून. आनी जे मनशां फाटल्यान हांव रावना, हांव उतराक सेर्त मनीस, हांव ताजे बरोबर आसा म्हणून हांवें सांगलां. ताका निवडून हाडपाक हांव ताजे बरोबर आसतलो. हांव विड्रॉ करपाक हांगा येवंक ना. सो गोवा फॉरवर्डाचे टोटल नॉमिनेशन कितले फेल जातले? पण आमचो एक फॉर्म्युला एट द इनिशियल स्टेज असो आशिल्लो की 10 सीट आमी घालचे, 10 सीट आर्जीन घालचे आनी 30 सीट काँग्रेसीन घालचे. हे हातून भितरूच आमी रावल्या. हाजो अर्थ म्हाका काँग्रेसीन जर आर्जीचे सीट काडून म्हाका दिले आनी हांव ते खुशालपणान घेतलो अशें जर तुका दिसलें ना. हांव तसो मनीस न्ही, म्हाका ते चड नंबर नाका, म्हाका चड जिखपाक जाय. सो जिखूंक जर म्हज्यान हांव न्याय दिवंक शकता कॅन्डिडेटाक जाल्यार दितले, बट आय वील नॉट क्रॉस 10. Which is the last question.